सेकंड मॅक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां फोमेंता कडेन आहा, म्हापसा धुलेर मेन रोड। हे पळय, हे आतां न्यू फुटपाथ केल्लेली, हेका आतां 2 म्हयने तर फुटपाथ करून फुटपाथी सारकी जावंक ना व्हिडियो केल्लो आनी हांगा हाडून आतां गार्बेज उडोवपाक स्टार्ट जाला पळय। हे पळय, लोक खंयचोच जागो सोडिना, हेंच्यांनी फुटपाथ केल्ली खरी। हेजेर हांवें व्हिडियो केल्लो की ही फुटपाथ जी स्टार्ट जाल्या आमच्या धुलेर फुटबॉल स्टेडियम आहा थंयसून जी स्टार्ट जाल्या ती कोर्टाच्या दारान पावल्या। तेजेर आमी व्हिडियो केल्लो की खूब कडेन तेंची दाखयलें आमी सकयल सारकें ना म्हणून, चलोंक मेळना सारकें। आनी आतां हांगासर पळय, हांगा फुडें कांय करूंक तेंच्यांनी तेचे फुडें येयला, हेचे फुडें येयल्या। हांगा हें ओपन आहा आनी हांगासर मदीं हे पळय, हांगा दुरी कशें आहा, म्हणजे लोकांनी म्हाका दिसता परते येवन अशें वचपाचें। तोच हांगासर एक लायटीचो पोल येवपाचो, हांगासर तेंच्यांनी फावंडेशन घातलां आनी आतां हांगा लोकांनी हो एक जागो केला पळय गार्बेज उडोवपाक। खंयचेच जागे सोडिना, हें हांव कालच्यान पळयतां, कालच्यान कोणी हाडून उडयला। आतां आनीक लोक येतले हेचेर उडोवपाक, मागीर आनीक गार्बेज वाडटली पळय। वयता थंयसर म्हापशान गार्बेज, खंयचोच जागो सोडिनात पळय, वयता थंय गार्बेज पळय। हाडा हाडा आनी उडया। आनी त्या सायडीक जी फुटपाथ आहा ती पयलीं केल्लेली, त्या सायडीकूच तशेंच। आनी ती फुटपाथ सदांच हांगासर ते झाडांची पानां पडलेली आसतात आनी पावसान थंयसर निसरट जाता। जे स्कुलाचे भुरगे येतात ते भुरगे वरसून चलना, रस्त्या वरसून चलचें पडना, कित्याक थंय स्लिपरी जाता। आतांच पळय थंय कितें आसा, हांगाच न्हू हेच्या फाटल्यान फुडें सुद्दां वयशीत तशेंच, सकयल वयशीत तशेंच झाडां वाडलेलीं आहा। म्हणजे मुन्सिपाल्टी कांयच करिना, कितें कांयच करिना। आनी हांगासर हालीं अंडरग्रावंड केबलिंगचें काम जालां परतें, कितें तर पोल येतात म्हणून हांगासर। हे पळय, हें पळय कितें जालां पळय, ह्या फुटपाथीची परिस्थिती पळय कितें करून उडयल्या ती। आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलेलें हांवें, आमी सगळें करतले, हांगा रोड करतले, हें करतले, तें करतले, कांय जावंक ना। अशें हाडून उडयलां, कोण चलोवंकूय शकना। सकयल जाल्यार पळोवंकूच नाका, सकयल सामको चिखल बिकल सगळो वयर पावलेलो आहा। म्हणजे ही पळय, हे आतां पेवर तेंचे हल्ले, हे 2 म्हयन्या भितर पेवर हल्ले हेंचे पळया। परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती। गार्बेज उडोवपाक स्टार्ट जालें आतां मेन रोडाचेर, धुलेर म्हापसा मेन रोड फुटपाथीचेर। आतां आनिकूय गार्बेज वाडटले, तेच्या पयलीं म्हापसा मुन्सिपाल्टीन हेजेर लक्ष दिवपाचें आनी हें मातशें क्लीन करा आनी कितें तर करा दाखयता। वयता थंय गार्बेज, वयता थंय गार्बेज, कोणाचें लक्ष ना। आनी तशेंच हें पळय, आतां हांगासून कोण चलोन वयतलोय, हांगा मागीर शेटीवाड्यार रोड गेला, आतां हो शेटीवाड्यार गेला रोड। हय, हांगासरूय तेंच्यांनी मॅस केल्लेलें, म्हणजे हांगासून जर कोण वयर चडटलो फुटपाथीर वचपाक, असो वचोन चडोंक मेळनासलें। मागीर व्हिडियो दाखयले आनी मदीं ह्यो कितें आतां फातरी घातल्यात, तेका आतां म्हयनो जालो आतां कितें 6 मेक हांवें व्हिडियो केल्लो कितें। आनी दुसरें हांवें दाखयलेलें हांगासर की हें पळय कशें आहा तें, हें सकयल खोल आहा म्हणून। हांगासर सेफ्टी बॅरियर येवंक जाय आसलेलें, नाल्यार रेलींग येवंक जाय आसलेलें, कांयच करूंक ना। व्हिडियो केलो, म्हयनो जालो, कांयच करूंक ना। आतां ते म्हयन्यान येयल्यात, तेच्या पयलीं ते 5 दीस पयलीं येयलेले, तेच्या पयलीं हाडून हें बांदलेलें, हें पळय हें बासलें बांदलेलें, म्हणजे व्हिडियो करून मागीर तो व्हिडियोचो इफेक्ट हें बांदलेलें, खूब दीस उरलें तें। आनी आतां ते हांगा जाळी मारतात। फुडें आलेक्साचें घर आहा, हांवें व्हिडियो केलो तेन्ना तो भितर पडलो, फुडें हेच्या फुडें तो भितर पडलो, पळय सकयल पडलो, तकलेक माल लागली। त्या व्हिडियोक लागून ते हांगासर आतां जाळी मारतात। ही जाळी सारकी लावन वगैरे म्हणजे कामात कशी, वयर चडपाक सारकें ना, फुडें सारकें ना, फातरी काडूंक ना, साफ सफाई करूंक ना म्हणून हांवें हेजेर व्हिडियो केल्लो। आतां हे मारतात पळय ते, आनी तितूरसून पयलो तो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसलेलो त्यो फातरी बी तश्योच आहात, फुडें फातरी तश्योच आहात, त्यो दाखयल्यो हांवें पळय, त्यो काडूंक ना, तसली माती काडूंक ना, झाडां काडूंक ना। आतां हें जें आहा हें कितें तेंच्यांनी बांदलेलें हांगासर सायडीक, सेफ्टी बॅरियर हें तेंच्यांनी बांदलें, तेंच्या हितूर सेफ्टी बॅरियर खूब दीस उरलें तें पळय, हें अशें बांदलेलें ही जाळी मारच्या पयलीं। हें सुद्दां अशेंच उरतलें, हें व्हरचें ना तें, मुन्सिपाल्टी झाडू मारिना पळय, हें दाखयल्लें हांवें। आनी कसल्या क्लासाची फुटपाथ आहा ती पळय, कामां पळय पळय, कामां पळया, फुडें पळय, तेच्या फुडें पळयात। आतां हें बांदलें हेंच्यांनी, ते आतां हांगासून भितर पडलो। एक सिनियर सिटीजन आमचो धुलेरांतलो,
तो हांगासून पडलो भितर, बाबा सारको सकयल पडलो. हांवें व्हिडिओ घातलेलो तो. आणि फुटपाथ केजी आहा एकूच मनीस करूंक शकता. 2 जाणां आल्या घोव बायलां आहा फाटल्यान रावचें पडटलें. आणि ती गार्बेज आतां गार्बेज ओडोवपाक स्टार्ट जाला. आतां हे जर अशें हांगासर ओडून गेले जाल्यार परते मागीर गार्बेज जातले हांगासर.